सगळ्या आवयांचो एकूच प्रॉब्लेम आसता की माझे भुरगे भाजी खावपाक सोदिना. ते न्हू फास्ट फूडूच खावपाक सोदता. भाजी खा खा म्हटली न्हू जाल्या बसून खायना. तर आयज हांव तुमकां लागून एक भाजी करतलें. हय, भेंड्याची भाजी. तर चला सुरवात करूया. पूण ही भाजी एकदम सिंपल पद्दतीन आसा आनी ती बीन एकदम रुचीक. ही भाजी केल्या उपरांत तुमच्या तोंडाक रूच ही येतली म्हणजे येतलीच. तर चला सुरवात करूया. हांगासर हांवें सगळ्यांत पयलीं एक कायल घेतलेली आसा आनी कायलेन गरम जालें काय इल्लेशें तेल घालता. सायडीकूच हांवें एक धाकटुलोसो टोमॅटो चिरून घेतलेलो. तो टोमॅटो आतां हांव ह्या तेलान तळसून घेता. आमी ह्या भाजयेन टोमॅटो घालता कित्याक ह्या भाजयेन मातसो टोमाटाचो आंबटसाण येतलो आनी भुरग्यांक ही खावपाक आवडटली. अशें न्हय की ही भाजी फक्त भुरग्यांकूच, व्हडल्यांकूय बीन ही भाजी आवडटली. मातशी तिखटसाण येवपाक हांवें हांगासर एक मिरसांग बारीक करून घातलेली आसा आनी ताच्या उपरांत हांव हांगासर बारीक चिरलेले भेंडे घालता. आनी हे सगळें आसा पळय तें आतां आमकां बरे तरेन मिक्स करपाक जाय. आतां हांव हांगासर 4-5 सोलां घेता आनी ह्या भाजयेन घालता. उगडासतरा ही भेंडीची सोलां. भेंडीची सोलां ही भेंड्याचो जो चिकटसाण आसा तो काडून उडयतली. ताच्या उपरांत हेचेर हांव एक आयदन दवरता आनी आयदनाचेर आतां हांव उदक घालतलें जेणे करून ही भाजी आसा पळय ती शिजतली. ताच्या पयलीं उदक घालच्या पयलीं ह्या भाजयेन इल्लेशें उदक घालपाक विसरूं नाकात हां. थोडेंच उदक घालून ही भाजी आमकां शिजोवपाक जाय. आतां हांव हांगासर 1/2 टेबल स्पून सॉल्ट घालता. आतां हे सगळें परत मिक्स करून घेतलें काय हांव हांगासर नाल्लाचें चून घालता. नाल्लाचें चून हे गोंयच्या जेवणान जाय म्हणजे जायूच, तें वेज जेवण आसूं किंवा नॉन वेज जेवण आसूं. आतां परत सोय ह्या भाजयेन बऱ्या तरेन मिक्स करपाक जाय. हांवें ही भाजी बारीक फ्लेमीचेर शिजयलेली. आतां ह्या भाजयेन हांव इल्लोसो गरम मसालो घालता. ऑलरेडी हांवें हरव्यो मिरसांगो घातलेल्यो आसा. फक्त मातसो टेस्ट येवपाक लागून हांव हो गरम मसालो हांगासर घालता. तुम्ही पळोवंक शकता ह्या भाजयेंतलें उदक ऑलमोस्ट कमी जाल्लेलें आसा. म्हणजे ही भाजी आसा पळय ती बऱ्या तरेन शिजलेली आसा. तुमकां ही आयची भाजी कशी दिसली ती आमकां कमेंट सेक्शनान सांगात पळोवया. आनी रूच येयली ह्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूच नाका.